योगा तुमका सगळ्यांक गोंयकारांक आमच्या चॅनलाचेर जाचें नांव जावन आसा आमची गोवन फार्मींग. आयज आमी गेल्या सिंको या फॅक्टरीन. ही फातिमा फॅक्टरी हा ज्या जाग्याचेर स्टॅच्यूज ती कोत्तात आनी विकतात. सो हे जावन आसा एक सुपर मार्केट कहे धाकटुलो सह एक व्यू दिता आमी भितर. तांच्यांनी सांगले आमकां शूट करूंक नाकात म्हणून, सो आमी करूंक ना. सो हिंगासर सगळे स्टॅच्यूज ती विकूंक दवरतात, एज वेल एज हिंगासर एक सुपर मार्केटूय आसा. जरी तर तुमी ह्या जाग्याचेर येता आनी तुमकां पळोवंक जाय की सायबिणी ती किहीं करतात आनी किहीं सायबिणीची मुर्त्यो वो जेजूच्यो मुर्त्यो ती घडून हाडटात, जाल्यार तुमी ह्या जाग्यार येवचें आनी पळोवचें. सो ही जावन आसा ती धाकटुलीशी फॅक्टरी ज्या जाग्याचेर तांच्यांनी सायबिणीचे जावं जेजूचे जावं फुरीज सगळे घडून हाडलेले आहा. वो फुरीज रेडी आसलो भितर तांच्यांनी हिंगासर सुकूंक दवरला, तेच भाशेन ह्यो सायबिणी तांच्यांनी केल्ल्यो. पळोवपाक एकदम बरें दिसता. फॅक्टरीन मातसो पेंटाचो वास येता कित्याक ऑब्वियसली ती थंयसर कोत्तात आनी ताजो पेंट लायतात. आनी किहीं ती घडून हाडटा पळय तें तांच्यांनी दाखयल्लें हिंगासर आसा. जरी तर तुमकां हशी आसा जाणा जावपाची सायबिणीच्यो जावं जेजूच्यो जावं दुसऱ्यो मुर्त्यो ती किहीं घडून हाडटात पळय ती, जाल्यार तुमी ह्या जाग्याचेर येवचें आनी ह्या जाग्यार सावन तुमी ताची आनीक जाणवाय घेवची. सो ह्यो ज्यो सायबिणी रेडी करून दवरलेल्यो आसा पळय त्यो सगळ्यो तांच्यांनी थंयसर दवरलेल्यो आसा आनी ज्यो रेडी करपाच्यो आसा त्योय बीन तांच्यांनी थंयसर दवरलेल्यो आसा. सो हो जावन आसा एक धाकटुलोसो हो टूर जो आमी केलो आनी पळयलो ह्या जाग्याचो. सो इतल्यान आमचो फातिमाचो टूर हिंगासरूच आमी काबार केलो. सो आमी फातिमा रावली अडेज दीस आनी अडेज दिसांनी आमी थोड्यो भोव वस्तू ज्यो फातिमान पळयल्यो त्योय हांव तुमकां ह्या व्हिडियोच्या एंडिंगाक दाखयतली आनी आमी सेपरेटूय व्हिडियो ताचेर केल्ले आसा. जरी तर तुमी ते व्हिडियो आमचे पळोवंक ना जाल्यार तुमी ते व्हिडियो पळयचे. आमी एंड ऑफ द ब्लॉग ब्लॉगाच्या निमाण्या भागान ते सगळे डिस्क्रिप्शनान घालून दवरतली. सो ही जावन आसा फातिमा सायबिणीची चर्च जी आमी पयली सगळ्यांचो आमी सेपरेट व्हिडियो करून दवरलेलो आसा. ही जावन आसा फातिमा सायबिणीची चर्च, हो जावन आसलो आमचो पयलो ब्लॉग. मागीर दुसरो ब्लॉग जो जावन आसा आमचो प्रोसेशनाचेर, सायबीण मायचें प्रोसेशन जें रातचें जाता एवरी मंथ तेरा तारखेर. आनी हो जावन आसा सायबिणीचो क्राउन, जो सायबिणीचो एक्चुअल क्राउन जो सायबिणीच्या माथ्यार ती घालतात पळय तो. आनी हो जावन आसा क्राउन म्युझियमान. ही जावन आसा रोजरी म्युझियम ज्या जाग्याचेर सगळीं कोंतां तांच्यांनी दवरलेलीं आहा आनी डिस्प्ले केल्लीं आहा पळय ती. आनी मागीर ताच्या फुडें आमी गेल्या जासिंता फ्रांसिस्को आनी लुसियाच्या घरान, ज्या घरान ती जल्मल्ली, ज्या घरान ती रावली, ज्या घरान ती व्हडलीं जालीं पळय तो. आनी इतल्यान आमचो हो फातिमाचो टूर आमी हिंगासरूच काबार केला. आतां आमी वेतली फुडें लिस्बनान. जरी तर तुमकां ते ब्लॉग पळोवपाची खुशी आहा जाल्यार प्लीज आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात, लायक करात आनी तुमच्या फॅमिली आनी इश्टा बराबर म्हाका शेअर करात. आनी बॅल बटनाक क्लिक करूंक विसरो नाकात, कित्याक जरी तर तुमी तो क्लिक करचे ना जाल्यार तुमकां आमचो खंयचो फुडलो ब्लॉग येता पळय ताची जाणवाय मेळची. थँक्यू, तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.